दुष्काळान 13वो म्हयनो तशें म्हापशेकारांचे जाला। म्हापसा सिरसाट इमारती मुखार उदकाचे पायप फुटला, उदक मार्केटांत पावला। सुमार 10 दिसां आदी फुटिल्ल्या ह्या पायपाचेर संबंधीत खात्याची आडनदर आशिल्ल्याचे थळाव्यान सांगले। म्हापसा शिरसाट बिल्डिंगे मुखार उदकाची पायपलायन फुटल्या। अशें आयकपाक आयला की खंय तरी 8 दीस जाले ही उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी संबंधीत यंत्रणेन अजून मेरेन हेचेर कांयच कारवाय केल्ली ना। आयज आमी पळयता पिवपाक उदक ना, बट जेन्ना उदकाची पायपलायन फुटता तेन्ना हजारांनी लिटर उदक वेस्ट केल्लेलें आमकां पळोवपाक मेळटा। संबंधीत यंत्रणेन खंय तरी आयज हेचेर तोडगो काडपाची गरज आसा आनी हे जे उदक आसा उदकाची पायपलायन फुटोवन हे सगळे आयज मार्केटांत पाविल्ले आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ही जी उदकाची पायपलायन फुटल्या तेचेर आयज बेगीनच्या बेगीन कारवाय करपाची गरज आसा। कांय म्हयन्या सावन म्हापशेकारांक उदकाचो उणाव जायत आसा। थळाव्यांक उदकाक लागून धडपडचें पडटा आनी आतां पळयल्यार वाठारांत उदकाचे पायप फुटला, तेवूय बी PWD मुखार। 10 दिसां उपरांत कागाळ पावयतकच दुरुस्त करपाचेर संबंधीत खात्यान सांगला खंय। लोकांनी खात्याक जागे करतकच जाग येता वय, थळावे आतां विचारपाक लागल्यात। हांगा म्हापसा आसा ऑपोजीट सिरसाट बिल्डींग आनी टॅक्सी स्टँड। आतां हांगा 10 दीस जाले हांगा पायप तुटला आनी उदक कंटिन्यू सकयल मार्केट पर्यंत वयता आनी हेजेर आजुनूय लक्ष कोण घालूंक ना। आनी हांगा आयज आतां आमचे धुवेरान म्हापसान ही परिस्थिती आसा, लोकांक उदक मेळना आनी अशें उदक वेस्ट जाल्यार लोकांक कशें उदक पावतलें। आतां सगळे खंय खंय हे आसा पळय बिल्डिंगी आसा, हॉटेली आसा, तुमी थंय टँकर सर्वीस धाडटा आनी ते गरिबांक हांवें उदक मेळना म्हणजे अशें तुमी 10 दीस अशें वयता म्हणजे बेश्टे कॅल्क्युलेट करचे कितके क्युबिक मिटर वॉटर वेस्ट जाता दिसाक। आतां 10 दीस म्हणटा आतां हांगासून चड डिस्टन्सूच ना। PWD रायट इन फ्रंट ऑफ मी आसा, एक 10 मिनटाचो रस्तो सुद्दां ना। आतां ही एक्शन कोण घेवचे? आतां पब्लीक म्हणना, पब्लीक आसा, पब्लीकूय इन्फॉर्म करता, तरी मनीस कित्याक पावना हांगा, PWD मनीस कित्याक पावना? आतां हांव एडीक फोन केल्लो हांव आतां सिरसाटाक, तेका सांगलो की आतां 10 दीस जाले रे हांगा उदक वयता म्हणून। तो आतां एश्युअर केला की आपूण धाडटा मनीस धाडटा म्हणून। आतां 10 दीस कित्याक धाडूं ना तो मनीस? 10 दिसाचे पयलीं येवंक जाय आसलें न्हू। आतां इतकें उदक वेस्ट करपाचें कारण कोण? म्हणजे आमचे गव्हर्मेंट सेवा कितें मेळटा आमकां? आतां पब्लिकाचे सगळे पाड जाल्लेले आसा, उदक तर मेळत ना। आतां अशें उदक वचत जाल्यार हांव सांगता PWD सांगता खंय उदकाचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते टायमार तुमी सोंपयात मरे कामां। तुमकां कित्याक 10 दीस लागता बस एक सिंगल लायनाचें सोल्युशन काडपाक? आतां हांगा पयलीं सावन खणलेलें आसा। आतां PWD नाका, रोड हो नको, आमचो म्युनिसिपालिटी नको, हांगा पायप तुटला म्हणून, हांगा पायप वयता म्हणून उदकाचे। आतां हेजें जाता तितके बेगीन एक्शन जावंक जाय। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।